दिवचल वाठारांत कोयराची समस्या वाढत चल्ल्या। लाखेऱ्या वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट असूनय वाठारांत कोयराच्यो राशी दिश्टी पडटा। पालिका आपल्या वाठारांतलो कोयर व्हरता तरी लोकांची दादागिरी चल्ल्या। या वाठारांतली कोयराची समस्या सोडोवपा खातीर दिवचल पालिका पावलां उबारतात। लाखेरे नगरपालिकेचो घन कोयर व्यवस्थापन प्रकल्प आसा आणि तो नेमान घराघरांनी कोयर एकठांय करता, पूण अजूनय रस्त्या कुशीक कोयर सापडटा अशें नगराध्यक्ष विजय कुमार नाटेकारान सांगले। कारापूर सरवण पंचायती आज सगळीकडे जो कचऱ्याची समस्या आसा सगळीकडे जे मेन करून आता हायवेची रोड आसा थंय आधार हॉस्पिटल आसा, मागीर जे कारापूर तिस्क पुढे सरवण जंक्शन हांगा ज्यो समस्या गंभीर आसा, दिवसेंदिवस म्हणजे दिसा दीस हे समस्या वाडत आसा आणि हो कचरो उडोवपाचे काय कशेंच कमी करिना, जास्तीत जास्त उडयतात। कोण उडयता, कितें उडयता हेजो शोध पंचायतीन घेवपाक जाय। आता फाटीं तेंच्यांनी कितें पंचायतीन उपाय केल्लो, जाळी मारलेली, काही जाग्यांनी जाळी मारलेली, आयज ती जाळी बी थंय दिश्टी पडना आनी गंभीर हेजेर विचार जावंक जाय। हांकां एकदां तेन्ना सीएमान सांगलेलें, त्या नंतर काही थोडे प्रमाणात मातशें कितें हेचेर उपाय केल्ले। आयज हे लोकांक जे लोक उडयता तांकां लोकांक हे कशें धरपाचें हेजेर तेंचे चर्चा जावपाक जाय। हेजेर तेंच्यांनी एक आपले एकामेकाक मेळोन तेचो विचार करूंक जाय आनी कितें करुया आनी ह्या लोकांक कशें तरेन धरपाक जाय, कितें करपाक जाय। नाजाल्यार तेंच्यांनी एक मनीस सुद्दां तेंच्यांनी आपलो एक हाजेर इतले पयशे जर खर्च करता जाल्यार एक मनीस आपलो एक थंय दवरपाक जाय, जेन्ना कचरो एक दवरपाक जाय, दिसभर असो दवरपाक जाय, एक म्हयनोभर दवरा तुमी जे पयशे सुद्दां खर्च करून, तेन्ना तो मनीस मागीर निदान बाबा कोण कचरो उडयता आनी खंयच्या टायमार उडयता, मॅक्झिमम रातचे उडयता, तेन्ना एक रातचे बाबा एक 7 ते 10 मिनट सुद्दां जर मनीस दवरीत जाल्यार हे मनीस मेळोंक शकता आनी हेजेर तोडगो निघूंक शकता। इतले लाखान रुपया जर हांगा जाळयेक खर्च जाता आनी ते बी मातशे टायमा खातीरूच लोक व्हरता ती जाळी काडून, जाल्यार कितें जाता ते सगळें हेर व्हरना खर्च। तेंच्यांनी हेजेर गांभीर्यान विचार करपाक जाय आनी आमचो गांव आपली पंचायत आसा, आपली जबाबदारी म्हणून प्रत्येकानी, नाल्यार एकामेकाचेर घालपाक जायना। बाबा कचऱ्याची समस्या आसा ते काय हाय लेवलाचे लोक येवचे ना, हे सरपंच पंचाचे जावं जे कोण निवडून येयल्ले आसा तेंचें काम। मुख्यमंत्री इतले तुमकां सहकार्य करता, इतले तुमकां मदत करता, तरी सुद्दां तुमचें काम निग्लेक्ट तुमी करपाक जायना। तुमी हे गोष्टीचेर गांभीर्यान विचार जावंक जाय। सध्या जर हे केलें अशें म्हणजे कोण उडयतना हें करीत जाल्यार तेजेर आमी एक्शन घेतले। एक्शन म्हणजे कितें? आमी धरून हाडटले, ताका फायन घालतले। आमी खूब जाणांक सांगितलें आसा, वॉट्सॅपार हांव घालीत आसा प्रत्येक हेच्या बद्दल म्हणजे कचऱ्या बद्दल। तरी आसतना आमी आतां लोकांक सांगलां की तुमी भितर सहभागी जाया, फक्त म्युनिसिपालिटी नाका, लोकांनी एकामेकाचेर लक्ष दवरा आनी एकामेकाक सांगप। खुबशे आमी इस्कॉलांच्या भुरग्यांक अवेरनेस केला, प्लांटार आमी व्हरता आनी तांकां सांगीत आसा आनी सिंगल यूज प्लास्टीक वापरूं नाका म्हणून सांगीत आहा आनी तेजो खूब म्हाका दिसता दिवचलेन फरक पडला। बाकीचे कडेन तुमी जर खंय पळयशात आनी दिवचलेन जाल्यार म्हाका दिसता जमीन आसमानाचो फरक आहा। आनी सबंद वयल्यान गोंयांत आमी कचऱ्याच्या बाबतींत म्हाजे कडेन 25 स्वच्छता दूत आसा आनी अशें खंयच ना, ते स्वच्छता दूत लक्ष दिवन तेजेर काम करता। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आणि ओमकार देशप्रभू।